हाय, आयज आमच्या सीएमान एक व्हिडिओ काढला आणि त्या व्हिडिओचेर तेणे पोर्तुगालान खंय 1000 आमच्या गोंयचे देवळां मोडल्या म्हणून सांगला आणि म्हाका ते आयकतकूच सारखे एक डिस्टर्बन्स कशें हे जाले कित्याक तो सांगता तो जे आसा पळय न्ही तेंच्यांनी बट तुमी जर गोंयचो इतिहास काढून पळयचे आसत जाल्यार गोंयांतली 1000 देवळां जी आसा ही पोर्तुगीजांनी नश्ट केल्ली आणि लोक स्थलांतरीत जाल्ले. आमी जेन्ना इतिहास काढून पळयता, हांव केरळ हांगासर गेलो जाल्यार थंयसर म्हणटा आमी 350 वर्सां पयलीं गोंयांतल्यानूच आमी आमचो देव घेवन हांगा आयल्या आणि आमी देव हांगासर स्थापन केला. तेय कोंकणी उलयता. हांव सरप्रायज की मोठ्या प्रमाणात हांव तेच आमच्या सीएमांक सांगूंक सोदता की आनी जे कोण मराठी डिमांड करता म्हणटा की नो कॉम्प्रोमाइज मराठी कडेन, तांकां हांव सांगूंक सोदता गोंय आमचे कोंकणीच आसले, कळ्ळें आतां. सो हांव एकूच म्हणूंक सोदता आमच्या सीएमाक की मराठी आमी रिस्पेक्ट दिता, पूण मराठी आमची गोंयची भाशा न्हू, आमची मायभास आसा कोंकणी. आता तरी मातसो समज मरे आनी हे सगळे बंद कर. दुसरी गजाल, तुम्ही जे हिंदू मुस्लिम करतात न्हू, हिंदू मुस्लिम क्रिश्चन, तांकां हांव एक सांगूंक सोदता. श्री कृष्णान कितें सांगलेलें जाला तुमकां सांगता. श्री कृष्णा सेज की जे आपणेन तुमकां दुख्ख दिला ते दुख्ख तुमकां दुसऱ्यांक दुख दिवपाक न्हू, ते दुख तुम्ही दुसऱ्यांचे दुख्ख सजमोन घेवपाक. आनी तो लास्टाक म्हणटा जे तुका पेन आपूण दिल्लो तो मे बी पनिशमेंट न्हू, मे बी पर्पजाक लागून, कितें तरी तेका पर्पज आसलो. सो सीएमांक हे कळपाक जाय जे पयलीं कितें जालें ते मे बी कितें तरी चेंजीस जावपाक जाय म्हणून, मे बी लोकां मदीं सुदारणा येवपाक जाय म्हणून, मे बी लोकांक एज्युकेटेड जावपाक जाय म्हणून. पूण तुम्ही तेच एका परतून आमच्या शिकलेल्या भुरग्यांच्या युवांचे तकलेन फकत हेट स्प्रेड करून, फक्त आमच्या धर्म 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 करून अधर्म करपाक लागल्या. धर्माच्या नांवान तुम्ही अधर्म करतात, हे देवाक केन्नाच आवडचें ना. एक दीस असो येतलो तुम्ही इतली देवळां बांदतली, देवळां बांदूंक सगळे बांदूंक इतले बिजी जातले की हॉस्पिटलांनी स्कुलाक जागे आसचे ना. आनी तेच मागीर देवळां तुम्ही बांदलेली आसा, जे देवळां मागीर तुम्ही तुमच्या हातींनी, हे जे लोक आयज धर्मयुद्ध लायतात पळय जातीच्या नांवान आनी चर्च मस्जिद आनी देवळांच्या नांवान, हेच मागीर तुम्ही तांकां ती देवळां मोडपाक लायतले. जशें कितें खंय तरी स्टेटीन आमच्या महादेवचे देवूळ मोडले आनी म्हाका खूब दूख जालें. ते दूख हांव कितें झगडून काडूं, हांव कितें कोणाक मारून काडूं. सादारण कॉमन मनशाची कितें वकाद देवळां चर्ची मस्जिद मोडपाक आनी कास्टा भितर झगडी लावपाक. ही तुम्ही मरे पॉलिटिशियन्स जे दुसऱ्यांक हिम्मत दिता ब्रेन वॉश करून, चल आनी मोड, आपूण आसा तुजे फाटल्यान, आपूण तुका बेल करयता, तुका कांयच जावपाची ना. हे तुम्ही न्हू करिता जाल्यार एक दीस तीच देवळां मोडून तुम्ही हॉस्पिटल आनी स्कुलांच्या नांवान पॉलिटिक्स करतले. कित्याक आयज तुमकां एज्युकेशन इम्पॉर्टंट दिसना, हॉस्पिटल इम्पॉर्टंट दिसना. कित्याक हॉस्पिटल तर बांदल्या पूण हॉस्पिटलान जाय ते कितें ना, जे ऑपरेशनाक गरज पडटा, जे पेशंटाक गरज पडटा ते काय ना, आसात पूण इतले ना. तशेंच एक दीस हीच परिस्थिती हॉस्पिटल आनी स्कुलाक लागून येतली. सो जे तुम्ही करतात पळय हे रॉंग आसा. म्हाजे हिसपान लोकांची भूक कशी मारपाची, लोकांक कशे फुडें आमी काडपाचे, समाजान शांतीकाय कशी दवरपाची आनी सगळ्यांक कशे आमी भाव भाव म्हणून आमी ह्या सोसायटीन रावपाचे, हे तुमच्यांनी शिकोवपाक जाय. तुमचे भाशण असले आसपाक जाय. आमकां बरें दिसता की जेन्ना देवूळ बांदता, खरें म्हाका जाल्यार खूब, कित्याक म्हाका देवाचे खूब आवड आसा.
पूण दुसऱ्यांक दुखोवन न्हू. थंय देव केन्नाच आसचो ना जंयसर गरिबांची घरां मोडलेली गेली, गरिबांक बेघर केले, लोकांची घरां मोडली, लोकांक बेघर करून लोकांच्या भुरग्यांक बायलांक रस्त्यार न्हिदचे पडले, भटकचे पडले. थंय देव केन्नाच खुशी आसचो ना आनी थंय देव आसचो बी ना. तितून फक्त तुमचे स्वार्थ आसतले, तुमचो इगो आसतलो. थंयसर फक्त तुमी आसतले आनी तुमची दादागिरी आसतली. थंय देव आसचो ना. देव सगळ्यांच्या पवित्र मनान आसता. देवाक मनशांची दादागिरीची गरज ना. देव थंयच येता खंयसर पवित्रता आसा. पवित्रता म्हणल्यार कळटा साफ मन, छल कपट आनी घाणयाडी पॉलिटिक्स ना. थंयसर देव आसता, त्या जाग्यार देव आसता. असल्या हितून देव केन्ना रावचो ना सीएम बाब. आनी म्हाजे हिसपान असली पॉलिटिक्स बंद करून कितें तरी बरें करा समाजा खातीर, लोकां खातीर बरें कितें तरी करा. थंय सगळे आमचे गोंय खुशाल रावतले, बरे रावतले. सगळ्यांच्या घरान सदांच दिवाळी आनी क्रिसमस जातले आनी ईद जातली. सदांच फेस्टिवल, हॅपीनस. इतले देखून आसा न्हू कोणागेर, तरी ती हॅपी आसपाक जाय. बायलां, भुरगीं, आजकाल दादले देखून भुरगे सेफ ना. सगळे सेफ आसपाक जाय. हे कर. जेन्ना तूं हे करतलो, क्रायम आनी जायते अनएज्युकेटेड पळय चल्ला, हे सगळे सारखे जातले. सो हांवें जें म्हणलां, हांव चड व्हडल्यान उलोवंक शकना कित्याक म्हाजे दीस मातशे लागीं आसा. पूण म्हाका अशें दिसलें की उलोवचें हेजेर म्हणून. थँक्यू.